Book of Exodus chapter 4 verse 13 and 14. Do not fear, do not worry, do not be under tension. I will be with you, and I will fight for you. I will be with you, and I will fight for you. Be naka, कापेरू नका. आऊं तू सदैव तुझ्या संगता कसा. I am your God is with you. I am your God is for you. I am your God, Emmanuel. Wherever you go, I am with you. And I will fight for you. तुझे खातीर हांव तो झुजारी, हांव तो देव, हांव तुझे खातीर झुजतलो. म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणो, हे वेळार आमची नदर ताचेर पडूं दी. ताची नदर सदांच आमचेर आसा, पूण आमची नदर ताचेर आसता तेन्ना आमचें जिवीत बदलता, आमचें रुपांतर जाता. देवाची नदर आमची सदांच आसा, पूण आमची नदर ताचेर मारता. ताका जिवे देवाक आमी बुजता तेन्ना सगळ्या वायटाचेर, काळोखाचेर, ताळण्यांचेर, वंदावणेचेर आमी जूय करूंक पावता. हे वेळार हे देवाक समर्पण करूं. When I gaze into holiness, when I look into loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, when I gaze into holiness, when I look into loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. म्हज्या जिवितान म्हजी नदर वगोर बगोर म्हज्या पातकाचेर नदर मारून म्हज्यान देवाचो मोग गुणभोवंक जालो ना. म्हजी नदर बगोर बगोर म्हज्या अस्कोतायांचेर आनी अस्कोतायची नदर मारून म्हजी अस्कोताय सोंपोवंक ना. म्हजी नदर ह्या बगोर बगोर उचाबोळ कोत्तल्या संवसाराचेर
आनी संवसारान म्हाका शांत करूंक जालो ना. म्हजी नदर ह्या काळोखी खिन्नशी रातींचेर ह्या अस्कोतायेन केल्ल्या वायटाचेर आनी काळोखाची नदर मारून म्हज्या जिवितांतलो काळोख नपयसावंक ना. हे वेळार म्हजे बाबा, म्हजे भयणी, तुजी नदर देवाची. Book of Psalms, Psalm 18, verse 28. The Lord, my God, lightens my darkness. Service for Dev. Sur podvidar म्हजो देव अंदोनी म्हज्या काळोखान तोच वाड. म्हजी एकसुरपणान तो सांगात. म्हजी नदर ताचेर मारतना हांव जिवे देवाक बुजतना तो म्हजें बळ, म्हजी शक्ती, म्हजो धीर, आदार आनी बरवसो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हजे भावान, म्हजी भयणी, तुझ्या जिवितांतल्या काळोखाची तूं जैत व्हरूंक सोदताय. तुझ्या पातकाची तूं नदर मारून तूं जैत व्हरूंक शकचो नाय. हे वेळार देवाची काकुतीची नदर मार, देवाची नदर मार आनी तुजी मुखामोळ बदलतलें. जेजू क्रुसार मारलो तेन्ना दोगांक चोरांक खेळायले, एकट्याक उजव्याक आनी एकट्याक धाव्याक. एकट्यान म्हणलें, सायबा हांव चोर, म्हाका हें फावो. तुका हें फावो न्हय आसलें. पूण तूं स्वर्गार वेताय तेन्ना, सर्गीच्या राज्यान भितर सोदताय तेन्ना एका पातक्याचो, एका चोराचो, एका नागोणेचो उडगास कर. You remember me as a thief. I'm worthy for this death. I'm worthy for this eternal condemnation. अशा वेळार जेजून म्हणलें, आयजूच तूं म्हजे बरोबर सर्गीच्या राज्यान आसतलोय. म्हजे बाबा आनी भयणी, हे वेळार तुज्या काळोखाची नदर न्हय, जेजूची नदर मार. जेजूच्या प्रकाशाची आनी ताच्या उदार काकुलीची नदर मार. तुजें आनी म्हजें जिवीत हे वेळार देव बदलूंक सोदता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयताना, तुज्या उपकाराची नदर लायता. म्हज्यो वंदावणी पयस जाता तुजीच मुखार. संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे वेंगी. म्हज्यो खुशी सुपून जाता तुज्या आसऱ्यान. म्हजी वंदावणी पयस जाता तुजीच मुखार. नमस्कार तुका करता दुनिया. हांव तुज्या कारण नमन करूंक तुका. नमस्कार तुका करता दुनिया.
तुझ्या कारण मान करू तुका नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुझ्या कारण मान करू तुका नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुझ्या कारण मान करू तुका नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुझ्या कारण मान करू तुका नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुझ्या कारण मान करू तुका नमस्कार करतां दुनिया हांव तुझ्या कारण मान करू तुका Praise the Lord. The Lord. Hallelujah. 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 बाबडीनो देव पातके खातीर संवसारान आयलो. देव व्हडल्यान देव बातक्या खातीर संवसारांत आयलो. ओके देव पातके खातीर संवसारान आयलो. पातक्यांक पातकीच दवरूंक न्हय, सांडलोल्यांक साणूंक न्हय, निर्शेल्यांक थंयसर मरूंक सोडूंक न्हय, पूण देव पातक्यां खातीर आयलो, पातक्यांक बागेवन करूंक.
हालेलुया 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 हालेलुया. पूण कितलीं जाणां आमी सोत मानता हांव एक पातकी. पयलें कितें मानून घेवंक जाय, हांव एक पातकी. पूण बगोर बगोर हांव एक पातकी न्हू, हांव पातकी म्हणटा आमी, पूण कोणाक बोट दाखयता हांव? कोणाक? सगळ्यांक बोट दाखयलीं, सोडून कोणाक? आपणाक. सगळ्यांक बोटां दाखयलीं आनी सगळीं पातकी. पूण हांव पातकी? हांव पातकी न्हय. अशे वेळार जिवीत बदलना आनी अशें करतल्याक मनशाक देव मेळना. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हांव एक पातकी. हांव एक पातकी तर मुनशी आनी पातक्या खातीर जेजू हॅलो मेलो, आयलो. ताणें शिकयलें म्हजे खातीर मेलो आनी तो पुनर्जीवन पुनर्जीवन जालो. हें तूं सोत मानशी. तुजें पयलें पावल खंयचें? भाग्यवनपणाचें. पयलें पावल भाग्यवनपणाचें. पण ह्या वेळार म्हाका उडका दिसता सेंट आंजेला. कोण? सेंट अंजेला सेंट आंजेला. हे सेंट आंजेलाचें जिवीत इतलें मेडें. कोण आसलें तर सेंट आंजेला? सेंट आंजेला वॉज अ प्रॉस्टिट्यूट. कुडीचो धंदो करपी एक वस्तुरी. कसो धंदो? कुडीचो धंदो करपी एक वस्तुरी, प्रॉस्टिट्यूट. शी वॉज वर्किंग एज अ प्रॉस्टिट्यूट. कित्याक लागून ते जाग्यार पावलें? कसली परिस्थिती तिच्या जिवितान आयली आनी थंयसर वचोंक नाका आसलें. पूण थंयसर ताका कितें करचें पडलें? एक तरणाटेक कशें वचचें पडलें. पूण तेच जाग्यार रावलें ना. तेच जाग्यार तें रावलें ना. तें उठलें आनी ते देवाक सोदूंक लागलें. आनी एका वेळार शी इज नोन एज अ प्रॉस्टिट्यूट आंजेला. प्रॉस्टिट्यूट आंजेला. टुडे द प्रॉस्टिट्यूट आंजेला टर्न इनटू सेंट आंजेला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एका वेळार एक प्रॉस्टिट्यूट, एक कोलवंत आंजेला म्हूण सगळो लोक वळखतालो, संवसार वळखतालो सायत. जेन्ना तिका देव मेळ्ळो तेन्ना तें सेंट आंजेला जावंक पावलें. आंजेलान ओळखून घेतलें, हांव एक प्रॉस्टिट्यूट. हांव एक प्रॉस्टिट्यूट म्हळ्यार कुडीचो धंदो करतात ती. आनी जेजू म्हजे खातीर आयलो. हांव एक पातकी. हे पातके खातीर जेजू आयलो आनी जेजूक ते मानून घेतलो आनी ताका लागून तें जिवीत बदललें आनी ती भाग्यवन जावंक पावली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावडीनो, आमकां सगळ्यांक आमच्यो अस्कुताय आसात. नो वन इज परफेक्ट. कोणूच परफेक्ट ना. सगळ्यांक कितें नाल्यार कितें तरी आसतलेंच. दॅट इज आवर ह्युमॅनिटी. मनशाक आपल्यो अस्कुताय आसात. हाचो अर्थ ते अस्कुतायेचो तूं एक गुलाम जावन रावंक जाय ना. ते अस्कुतायेचो तूं एक गुलाम रावन जावपाची गरज ना. नको ताका लागून बाबडीनो, कोणूच जितो आसतना कोणाक सांत म्हूण पवित्र सभा परगट करना. ताचे सगळें कितल्यो मिलाग्री जावं, केन्नाच पवित्र सभा जितो आसल्याक सांत म्हूण
परगट कोन्ना. कित्याक आयज तुवें जाय ते मिलाग केले, फाल्यां तूं पातकी जावन तूं हेमकोणा वचूं येता. म्हणटरी पवित्र सभा भागिवन म्हूण केन्ना परगट करता? मेल्या उपरांत. मेल्या उपरांत पवित्र सभा भागिवन म्हूण परगडटा. खंयच्या भागिवनाचें फेस्त करता हांव तें, तो ताचो कसलो दीस? जल्माचो मरणाचो? मरणाचो दीस. बाबा न्हू, तुज्या जिवितांतल्यो अस्कुताय घे, ओळखून घे. आनी जेजू ह्या अस्कोता खातीर आयलो हें सोत मान. तेन्ना तुजें जिवीत बदलतलें. जिवीत बदलतलें. आनी तुका देवाची कृपा मेळून तूं भाग्यवनपणाच्या रस्त्यार पावतलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आयज एक व्हडली अस्कोताय पावणो. कोविड-19, ओमिक्रॉन, डेल्टा हें आयलें आनी हें वेतें गेलें म्हणटा आमी. जायत जाणा गेलें म्हणटात आनी वचूं न्ही देवा कारगा. हें वचचें म्हूण आमी जाय तें मागलें. 2 वर्सां सुमार हे दुयेंसा खातीर मागलें. म्हाका आवड आसा, हांवें पयलोच रेतीर घातलेलो ह्या दुयेंसा खातीर. 2020 म्हाका 10 फेब्रुवारी म्हाका जावन गेलें. 2 वर्सां जालीं हांव ह्या दुयेंसा खातीर, ह्या लोकां खातीर मागता हांव खरी भाशेन. बाबडे न्हू, ही दुयेंसां आयलीं आनी दुयेंसां वेतलीं. पूण आनीक दुयेंस आमचे मदें आसा तें म्हळ्यार सोरो. आल्कोहोलिजम म्हणटा आमी, बेबदीकाय म्हणटा कोंकणी भाशेन. सोरो ही एक पिडा. सोरो ही एक पिडा. कोणें वाडयली ती? आमकां कोवीड जायना जावपा आमी कितें घालून भोंवता? मास्क घालून भोंवता. भोगोर कितें करता? हात धुयता. आनीक मातशें कितें करता? सोशल डिस्टन्स धरता. ही पिडा आमकां लागूना जावपाक आमी मास्क घालपाची गरज. ही पिडा आमकां लागूना जावपाक हे सोऱ्याक, ड्रग्सां मातशें कितें दिवपाची गरज? सोशल डिस्टन्सींग. कितें आवय? आनी हो सोरो तुज्या जिवितांत भितर सरना जावपाक हे सगळे सोऱ्याची थोडे फंक्शनां आसात ती बंद करूंक गरज. बाबडे न्हू, ही पिडा कोणें वाडयली? आमीच वाडयली. कोणें वाडयली? आमीच वाडयली. आनीक हे पिडेन कोण मरता? आयज सोऱ्यान कितलो लोक मेला कोणाक खबर आहा? कोणाक खबर आहा? आयज कोविडान कितलो लोक मेला तो आख्ख्या संवसाराक खबर आहा. वय वो ना? पेपराची पळयात, आयज वसान पळयात. तूं जर नेटार मारलें रोखडेंच तुका कितें मेळटलें? कोविडान कितलो लोक मेला. पूण सोऱ्यान कितलो लोक मेला आनी कितलो लोक मरता कोण सांगूंक लेगून सोदिना. सोऱ्यानचे पिडीक लागून कितल्यो बायलो मेल्यात, कितले दादले मेल्ल्यात, कितले तरणाटे मेल्यात, कितले जाणां हॉस्पिटलांत कोसवता कोण सांगूंक? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक सांगूंक सोदिनात? कित्याक सोऱ्याचेर गव्हर्मेंट बी बरो कितें करता? पयसो करता. जाणा तुमी, गव्हर्मेंटाक कितें येता? पयसो येता. बारवाल्यांक कितें मेळटा? पयशे मेळटा. आनी पियेतल्यांक मातशें बरी कोर्त येयली म्हणे आमी. कळ्ळें न्हू? ताट सुकलो तो सामको हॉल जाता. हॉल जायना, भाजून वयता. बाबडे न्हू, थोडे म्हणटात सोरो पिवप हें व्हडलें पातक न्हू. व्हडलें, पूण थोडे म्हणटा पातक, थोडे म्हणटा ना सोरो पातक न्हू. कोण शिकयता? आनी एक पावटी कोण एक भयण सांगूंक लागली, फादर
तुवें म्हाका एका फादरशी धाडलें तुमचे इगोजी वच म्हूण आनी हांव भुरग्यांक घेतले तरणाटे घेतलो आनी गेलें आनी फादरान म्हणलें आगो इल्लो पिल्या कांय जायना गो घरकाराक आनी घरकारान पुता घेवन गेल्ले म्हणटा इल्लो पिल्या कांय जायना आनी मागीर पूत आनी घरकार येवन लागले म्हजे हाटी घरा कडेन आयज फादरान बरें दिलें तुका कितें दिलें बरे दोगांय मारल्यात आनी लागले हाटीक कोणाच्या आवयच्या घरकार लागलो घरकारींच्या पूण इल्लें मारल्या कांय इल्लें करून मागीर कितें जाता तें आनी मागीर तें सांबाळपाक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोडे अशें बी म्हणटात सोरो कित्याक केल्लो खंय तो खंय पयत पुस्तकांत खंय मेळटा खंयसर खंयच्या लग्नांत गो काना गांवांत लग्नांत असो सोरो न्हू तो पूण बाबडी न्हू सोरो खरें म्हणल्यार हें वखद पूण सोरो मोजीक म्हूण घेता हांव कितले घराबेची वाट लायल्या आनी आयज समाजान घरान जिवितान एक व्हडलें वरिश्ट कितें सोऱ्या विशीं पवित्र पुस्तक कितें सांगता देवाची उतर हे सोऱ्या विशीं कितें सांगता उक्तें करात Galatians chapter 5 verse 19 to 21 हांगासर एक पातकाची सगळ्या पातकांची एक खबर मेळटा Galatians chapter 5 verse 19 to 21 पेज नंबर 2113 मेळ्ळें पातकी सैमा पोरमणे चलतात तांची कामां वळखूंक सोंपें कसल्या सैमा पोरमणे पातकी सैमा पोरमणे चलतात तांची कामां वळखूंक सोंपें Galatians chapter 5 verse 19 मागीर कितें कसलीं कामां तीं अशी मनशां पोजडपणान मेळेपणान कामचारान चलतात मेवलें कुड्ड्या देवाक बुजतात या आनी गाड्यांगार घेत धांवतात गाडयांगे धांवतात मागीर दुस्मानकाय सांबाळटात आनी झगडे आनी दीस काडटात आनी जोगडे केले बगर तांचें पोट बोन्ना आनी सांग कोणाय गेल्लो सकाळीं कित्याक लागून म्हाका वचचें पडलें सकाळीं गेलो कितें हाडूंक म्हूण गेल्लो सकाळीं हाडलें आनी सांजे तें परतून दिवंक म्हूण गेलो सकाळीं एक बायल लागली झगडोंक केन्ना लागली सकाळीं लागली गाडयांचो पावस पावस आनी पावस हांवें गाडयांचो पावस बरो उदका पावस पडला ही बायल म्हाजी थोंड जाता आहलो म्हणलें सकाळीं स्टार्ट केल्लें तेणें आनी ती बोवाळ मारीत आहा आज सांजेक हांव तें दिवंक म्हूण गेल्लो पयले आजून गाडी मारीत आहा ती बाबा मारीत आहा केन्ना स्टार्ट जाल्लें सकाळीं आनी आतां कितें जालें सांज आमी चाललें आगो बाय ही बायल अशीच बोवाळ मारीत आहा वय फादर तूं आयज एकूच दिसाची खबर सांगता आमकां हें सदांच आयकुचें पडटा आनी कितें तिचो संवसार म्हण लागली तिका झगडी केल बगर तिका जेवपाक जायना झगडी करप म्हळ्यार ती येता कितें सारकी उर्बा मेलो लेकून चिंतता तो म्हळावल ती कोण झगडवंक जाय जाल्यार मेलो लेकून म्हण झगडी करून जेतात ती मागीर नाटकां येत बरो नाचात
नाटकाईन बरोवन आसात आनी क्रोधान जळटात. आनी क्रोधान चलतात, रागान चलतात, क्रोधान चलतात, कुठे देवांगेर वेतात, पेल्याच्या वस्तूंची आशा धरतात. पेल्याच्या वस्तूंची आशा धरतात, दुसंगा आनी पक्षान उदेश दुसंगान आनी पक्षा उदेशी लोकांमध्ये भेदभाव करतात, फुटी घालतात, फुटलेल्या दोळ्यांनी पेल्याक पळयतात. फुटलेल्या दोळ्यांनी पेल्याक पळयतात, सोऱ्याक लोबदोल्ली आसात. सोऱ्याक लोबदोल्ली आसात. सोरो म्हळ्यार तेंचे सगळे मागीर दुमशांनी रात सारतात. दुमशणांनी रात सारतात आनी आनीकूय असली खोटेपणां करतात. आनी असली खोटेपणां करतात. तुमकां आदी शिडकायल्यान तशें आतांय शिडकायतात. असली कामां कोत्ता तांकां देवाचे राज्याचे दायज भोगूंक मेळचें ना. मोठे बाबड न्हू, एक आमी नियाळ कोता जी बेबदिकाय करतात, जी बेबदिकाय करतात, जी सोरो पिवन जियेतात, ती सर्गीच्या राज्यान भितर भितर सोदची ना. पण बाबड न्हू, सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक सोरो दिवपाचें बंद कर आनी घोट्टा जाल्यार पिवपाचें बी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मनीस ह्या संवसारांत कुडी खातीर जियेता. कित्या खातीर जियेता? कुडी खातीर. आत्मो साल्वार करपाक नाका, बरें मानान जियेपाक नाका. मानान जियेपाक आनी एक चेडूं मामी सांगता, आगो बाय तेजी लायक काजार जायनाका. ना फादर तेजीच लायक काजार जातली. आगो बाय तो काम करिना. ना ताचीच लायक काजार जातली. आगो बाय तो बेबदो ताचीच लायक काजार जातलें आनी हांवूय बी बेबदूल जातलें. कितें फुडार तांचो? कितें फुडार तांचो? पण बाबडे न्हू, अशी मनशां आपल्या पिशेपणान जियेतात. कित्यान जियेतात? पिशेपणान जियेतात. ही मनशां पिशेपणान जियेतात आनी हें पिशेपण सगळ्या उक्तें करता म्हूण देवाचें उतर सांगता. उक्तें करात म्हणणेचें पुस्तक बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 1. म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 20 वर्स 1. तांकां कितेंय सांग आनी तांकां कितलेंय सांग, तांच्या मनान वचना. म्हणणेचें पुस्तक बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 1. धाका सोरो उस्कायता आनी कडक सोरो तुका उचांबोळ करता. तांच्या फाटल्यान लागता तो पिसो. सजमल्यान आनीक पावटी. धाका सोरो उस्कायता आनी कडक सोरो तुका उचांबोळ करता. सोरो शांत करिना. थोड्यांक दिसता आयज घरा लागीं मातशें टेंशन न्हू, बट हें टेंशन काबार करून वयतलो, बारा कडेन वयतलो आनी टेंशन बारा कडेन दवरतलो आनी घरा येतालो सुशेगाद न्हिदतलो. होय ना, जायना. थोड्या टायमी दिसता सर्वीस ना, गर्लफ्रेंड सोडलो, बॉयफ्रेंडान सोडलें, कोणें हेणें सोडलो, ताणें सोडलो. आतां संवसार म्हजो शांत करूंक जावो. बट हांव ड्रग्स घेतलो, हांव सोरो पियेतलो, हांव एक बरी सिगरेट ओडटलो आनी सगळें शांत जातलें. ना, हें शाणेपण न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाल्यार तुका आनी अदीक उचाबड करता. सोरो तुका आनी अदीक उचाबड करता. हें सोद बाबड न्हू. मागीर तांच्या फाटल्यान लागता तो पिसो.
हे सोऱ्या फाटल्यान लागता तो पिसो पिसो हांव सांगना सोऱ्याचो धंदो करप हांव नको कितलो लिखून बरो तो कितले जाणांचे जिवीत पाड कितले जाणांचे ह्या सोऱ्याच्या धंद्याचेर शिराप जाणा तुमी कितली बायलो शिराप घालता जाणा तुमी कितली भुरगीं हे सोऱ्याचो धंदो कोत्तेल्यांक शिराप घालता जाणा तुमी ना हांवें कितें केलां हांवें मुगे धंदो कोत्ता धंदो दुसऱ्याची जिवीत पिड्यार करपाचो दुसऱ्याच्या जिवितान हे पिशेपण हाडपाचो म्हणटकीर देवाचें उतर सांगता ताचे पाडल्यान लागला तो कोण पिसो म्हण सोरो दिवप आनी सोरो पिवप हितून कांय शाणेपण ना कोण सांगता पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक सांगता बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 1 पौलिनो मुखार आमी मातशी या हें घडोवन मनशा सगळें कितें घडटा हें करून मनीस खूंय पावता फुडें आमी पयलें मनीस सोरींच्या राज्यान लेकून भितर सरना दुसरें पावणो अशें कोत्तलो मनीस जिवितान केन्ना वयर सरना म्हाका पळयात एक नदर मारात हे सगळे दादले गेले वय ना दादले सगळे गेले 5 जाण भुरगीं 2 जाण भुरगीं आनी ती वस्तू बरी कापसा जाल्यार कितें आण भुरग्यांक कितें आण शिजोवन घालता कित्याक गेले ते सरे अरे घराचो जोडकार मेलो मागीर कितें फुडार घर कशें वयर सोदतलें म्हणजे ह्यो सोरो दितेल्यांची आनी सोरो पियेतेल्यांचेर बी आशिर्वाद पडना घर सगळें खाली घर सगळें खाली कित्याक घराचें सुकूच चोरून व्हेलें कोणें सोऱ्यान घरांत संतोश आसलो तो चोरूनच व्हेलो देखून सोरो चोर सोरो चोर कितें कोत्ता कितें कोत्ता जिवीत सोदता कुटुंबाचें जिवीत सोडटा एकामेकाचो सांगात सोडटा तुगडे 2 पयशे हाडून बायल भुरगीं कुशाल जियेवपाची बागेवन वचें कुटुंब जियेवपाची घरां सगळं दुसपा गोंदळ भुरगीं बाडे कापेरो काडटात भुरगीं आपल्याच बापाक भियेतात काय तो बापूय मोवलो ना तो कोण जाला हे इल्ले मारलो मनीस कोण बापूय कोण व्हडलो कासाचो तेका कळटा आपणागे भुरगे म्हूण तेका मारल्यार दुखतले म्हूण कळटा हांव सोरो पियेलां म्हजीं भुरगीं उपाशी आहा तें तेका कळटा ना दोल्ले मारले आनी एक सामाक उडकासा एक कडेन वाचलें हांवें एका बापायन आपल्या 6 वर्सांच्या भुरग्याकूच विकलें कितले पयशे 200 रुपया बापायन आपल्या 6 वर्सांच्या चेडवाकूच विकलें कितले पयशे 200 रुपया आनी कितें करपा ते सोऱ्याक म्हणून बापूय भुरगे म्हूण वळखना आनी भुरगें बापायशी वेतलें कशीं म्हणटरी घराब्याची फूट घराबा सगळो निसंटण कोणें केलो सोऱ्यान केलो की सोरो म्हळ्यार एक चोर चोर कितें करूं येता भांगार घेवन येता चोर कित्याक येता खंय सांग चोरूंक येता कितें चोरूंक येता तुमच्या घरान कांय ना जाल्यार कितें चोरतलो चोरूंक मेळटा ना समज घोव आनी बायल बरी सांगाताक शेतात चोर कितें चोरूं येतलो सांगात कुशालकाय संतोष एकवट एक भुरगो समज एक तरणाटो बरो जिवी जियेता
हे सगळे लफर लागतले जे फाटल्यान ताका कितें करूंक वायट रस्त्यार व्हरूंक बट हे एजंट म्हणटा जाय ते फावटी आनी एक बायले म्हाका फोन केलो फादर पूत येवंकूच ना रातची 12 जाली फादर म्हाका हुस्को जालो आगो फोन कर आनी मागीर पूत सांगता मामा येता फ्रेंडा बरोबर आहा रोखडो मागीर म्हाका फोन केलो फ्रेंडा बरोबर आहा आगो तो खंयचे फ्रेंडा तो बेबद्या बरोबर आसतलो विचार तुजे पुताक ना फादर तो हा म्हाका सांगता तो हूंय आसतलो तो बेबद्या बरोबर आहा फोन करून विचार ताका मागीर सांगता फादर खरें बेबद्या बरोबर आहा म्हणून हे फ्रेंड तूं सोरो पिवता ते फ्रेंड ड्राग्सांची वाट दाखयता ते फ्रेंड तुज्या जिवितान काळोख खाता आनी उदीक वाडयता ते फ्रेंड जाय ते पावटी घोराब्याची जिविताची फुडाराची वाट लायता कोण सोरो हालेलुया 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 पण जाय जाणां आदीं चिंतालीं म्हाका दिसता आजी तिमोता बरोबर क्रिस्तांव आसलीं ती वखद म्हूण लेगून सोरो घेयनासलीं वखद म्हणल्यार लेगून सोरो घेयनासलीं आनी खरें म्हणल्यार ते काळार तेंकडे वखद हांव नको तुमचे सायडीन आमच्या घरांनी एक घरान सोरो आसतालो आमी ल्हान आसतना घाय जालो रोखडोच सोरो लायलो इवन आमकां थंडी जाले लेगून म्हाका उडक आसा आमची माय ते सोरे आनी कितें घाता आनी तकलेर खाताली कितें जोर माथ्याक मारना जावपा म्हणून हांव नको तुमची सायडीन कितें कोत्ता ती पूण एक घरान हें वखद आसतालें येवपाक न्हय कितें वखद म्हणजे तिमोथीच्या काळार त्या काळार पावलूच्या काळार तिमोथ आनी हे ताजी समुदाय आसा ती वखद म्हण पसून सोरो हात लायनासलीं अशे वेळार बागेन पावलो तांकां सांगता आरे तुमचे लागी आनी वखद कांय ना वखद तुमचे लागी कांय ना तुमकां गरज पडटा तेन्ना हें वखद घेयात अशें म्हूण बागेन पावलू तिमोथाक बरोवन सांगता हें वखद म्हूण घेयात तुमचे लागी आनी वखद ना पळयात मातशें फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 5 बागेन पावलूची तिमोथाक पयली चीट 5वा विसूर वडी 23 फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 5 वर्स 23 पेज नंबर 2162 तुझे जिरोणेक आनी भोवून तुका येता ते पिडेक लागून या फुडें उदकूच पियेवन रावू नाका तूं पिडेन आसा तुमी पिडेन आसात तुमचे घाय पडल्यात तुमकां उदकूच पिवन कितें कर पूण थोडोसो सोरोय घे सोद मला म्हणून ही तिमोथाची पळ समुदाय आसा ती सोऱ्याक कितें करना आहली हात लेकून आमी मेल्या लेकून खाता पूण हें वीक आमकां नाका वखद म्हण पसून फुडें अशें दिसतालें अशे वेळार बागेन पावलू तांकां सांगता वखद म्हूण थोडें उदकांत घालून घेयात बाबा न्हू सोरो वखद म्हूण लेकून ती घेनासलीं पूण आयज वखद म्हूण न्हय आयज एन्जॉयमेंट कितें सगळें हांकां सोरो आनी सोरो ना बाबा न्हू कांय बरें आमच्या जिवितान येना अशें जाय जाणां चिंतात हालेलुया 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 आनी जाय ते पिवपी आसा ते म्हणटात जेजून सोर करूं ना खंय केलो रे ना जेजून केल्लो खंय केल्लो
थोडे खबर लेकून ना खंयच्या गांवांत गेलो तो खंयच्या गांवांत जेजून सोरो करूं ना पूण जेजून वायन केल्लें वायन म्हणल्यार ग्रेप्साचो ज्यूस ग्रेप्साची रोस काडटा आनी ताचे परवंट दवरता आनी ते मागीर वायन जाता फादर तुमी सकाळ फुडें पियेतात मरे मिसाकू आनी एकटो म्हाका सांगता बेबदो अरे बाबा कित्याक सोरो पियेता रे तूं पिना सकाळ फुडें पळय देंवचार कितें म्हणटा तो हांवें म्हणलें थंय तो सोरो म्हूण हांव पियेवपाक नासलो पूण तें जेजूचें रोगत म्हूण पियेता जेजूचें रोगत म्हूण पियेता हालेलुया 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 भावना हांवें दूर साको संवसार असो दिसता खा पिये मौज मार कितें कर मौज मार आमचे जायते दुसरे गांवचे आमच्या गोंयांत वावर कोत्तात आनी इलेक्शना दिसाक हांव असो गेल्लो घरा बेतालो तेच पयलें सगळें भिवून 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 हांवें म्हणलें हांकांय बी वोट आहा गोंयान वोट ना तेंगे ते साक कोणाक विचारलें हांवें म्हणलें इतले लोक म्हाका दिसती पडना आहले कसले ते दिसा एक्चुली सोऱ्याची बारां बी बंद जाणा तुमी न्हू इलेक्शना दिसा सोऱ्याची बारां बंद पूण कितलो रे लोक हांवें विचारलें अरे हांकां सोरो दिलो कोणें अरे आयज आनी सोरो दिना जाल्यार हें पडटा मत पडटा काय म्हण लागले ते गेले थिंगा थोडे खंय तेंकडे तो भुंयचो बटन मारचो काय ना तें बटन मान येयले ते तेंकां आतां कांय खबर ना जायते फावटी हे सोऱ्याची पार्ट्यो आसात त्यो जायते फावटी हे पॉलिटिशियन बी देखून आहा ते आमच्या भुरग्यांची वाट लायता भुरग्यांची आनी एक दिसा एका गांवांत हांव आसलो आनी इलेक्शनाची कॅम्पेनींग आनी आमचे तरणाटे बियराचे बरी बॉक्सां माथ्यार मारून भोंवतात अरे बाबा बोगूस म्हाका ते मुखार वयतात येणे फाटल्यान हे बियराची वॉटर सप्लाय करून आमी तान लागली जाल्यार वाटेक उदक नाका सोरो पूण बाबा न्हू मनीस हे पिशेपणान जियेता कितून जियेता पिशेपणान जियेता देखून देवाचें उतर आयज आमकां एक एकटे उलो करता हे पिशेपण सोड मार्क चॅप्टर 7 वर्स 20 and 23 मार्कुचे शुभवर्तमान 7वा विसूर वडी 20 ते 23 आनी ताणें म्हणलें मनशां भितरल्यो भायर सरतात त्योच वस्तू मनशाक मेळी करतात कित्याक भितर तावन मनशाच्या काळजांतले भायर सरता ते हे वायट चिंतना पजडपण चोरयो खून पदवार आपस्वार्थ खोटेपण फटकीरपण कामचार निर्दुकाय निंदा घोर मुरकेपण ही सगळीं वायटां भितर तावन भायर सरतात आनी मनशांक मेळी करतात ओके बाबडी न्हू तुवें भायर सोरो पियेलो तुजे भितरल्यान कितें भायर सरत कितें भायर सरत सांगूंक जायना पूण सोऱ्याची दार बंद कर कोणाक तरी सोऱ्याची पिडा आसा बाबा न्हू ताका आदार कर सोऱ्याची पिडा कोणाक आसा कितें कर तांकां आदार कर तेतूंतल्यान भायर सरपाक जायते अशे सोऱ्याचे पिडेक सांपडले मनीस म्हाका मेळ्ळ्यात जायते आनी जायते जाणांक कितें दिलां हांवें देवा उतर आनी जायते जाणां अशें म्हणटात फादर हांव एक वेळार सांज जाली कामाक वचपी आनी मागीर 12 कडेन बसपी आनी सगळे जोडलेले पयशे काबार जाले उपरांत खंय येवपी घरा कामाक वेता जोडलेले पयशे आयज दिसवाडो मेळ्ळो तो पिवपाक ते हेळपाक
काबार जाल्या उपरांत खंय येवपाचें घरा घरा बायल भुरगीं आहात म्हाका खबर ना भुरगीं जेवल्यान ना जेवल्यान म्हाका खबर ना केन्ना पावलो केन्ना ना पावलो फादर हें देवा उतर हांवें आयकलें आनी एका वेळार हांव बारा कडेन बसपी आतां हांव देवाचें उतर घेवन बसतां हालेलुया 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 थोडोच वेळ हे ताळणेंतली आमकां निबार आमच्या भुरग्यांक निबार ही ताळणी आमकां येवंक दिनाका जावं कसलें फंक्शन आसा जाल्यार बिबदिकायेचीं हात्यारां आमकां करूं नाका आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक ह्या दुयेंसांतली सुटका दी सैतानाच्या देंवचाराच्या हे पिडेंतली सुटका दी म्हूण ओगेपणान मागुया जायत्यो सुऱ्यो सोऱ्याक लागून कश्ट वतात दीस आनी रात दूख आनी कोश सुचतात दुनिया ह्या सोऱ्यांक बोळ्ळी कितलेच गोरकारांक हे सोऱ्यान बांदून दवरलेले आसात जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या गायनी जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान सुटका दी कितले सोऱ्याक लागून गोरकांनी गोरकार उणे भुरग्यांक बापूय उणे घरान सगळे प्रश्नांचे प्रश्न हे व्हडें फुडें व्हरूंक जायना दुनियाचो आशिर्वाद मागता ही पिडा आमच्या आवय बापाय कडल्यान आमकां मेळ्ळ्या एका जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशनाक पावल्या दुनिया ही पिडींतली आमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक सुटका दी हे वेळार पिडींत आशिल्ल्या भाव भयणां खातीर मागुया कसली पिडा जावं दुनिया तुज्या रोगतान नितळ कर आमचे घराबे पवित्र कर देवचार संवसार पातोग आमकां आपले गुलाम करून दवरता तांतली आमकां सुटका दी संवसाराक शांती एक एक राष्ट्रा मदीं शांती वॉर करून दुसऱ्यांचो जीव घेवन संवसाराक शांती येना भावपणाच्या संबंदान मनीस जातीच्या नात्यान एका लागीं उलोवन जायते संवसारले प्रश्न सुटावे करूंक तुजें बोळ फाव करून मागता
ह्या वेळार आमच्या तरणाट्यां खातीर हे सोऱ्याची पिडेक सांपडलेल्या खातीर दुनियाक विनंती करुया आनी आयज आमचेच खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर आनी आमच्या भाव भयणां खातीर जेजू मुखार दिमी घालुया आनी जेजू सांगुया जेजू हांव तुजे मुखार दिमेर आसा जेजू तूं म्हजे मुखार आसा म्हजेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हजे शेजाऱ्या कडेन कोण तरणाटो आसा गोरकार आसा बायल आसा तरणाटी सोऱ्याक लागलोली आसा जाल्यार दुनिया तांचेर सो आशिर्वाद घाल दुनिया म्हज्या कुटुंबाक केन्नाच ह्या सोऱ्याचो गुलाम जावंक दिवं नाका दुनिया म्हज्या भुरग्यांक केन्नाच ही पिडा लागूंक दिवं नाका दुनिया म्हज्या आवय बापूय हे कडेन सोऱ्याचे गुलाम जावन जियेली बोगूस तांकां आनी वेळार आमचे काळीस मोन दुनियाक उबारून म्हणया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज सामकें येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसाराक जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमची सुगोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मोगाळ माई काना गांवान ह्या वचणेक सांपडलेल्या कुटुंबा खातीर तुवें मागलें आनी पयली मिलाक ह्या कुटुंबान जाली अशें एक कुटुंबान मिलाक जावं सोऱ्याची पिडेंतली आमकां सुटका मेळूं भांगारा सारकें आमचें जिवीत आमी शेणान हे धुलीन मातयेन चिखलान लोळयिल्लें आसा मोगाळ माई आमचे खातीर विनंती कर नमान मरे कृपेन बरले सर ईश्वर तुजे दयेन आसा उसरे मरे तुसुदो आन सुदय सपू जेजू बगेन मये देवाचे माये आमा पापें खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी वेळार आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी केरी भशेन सोऱ्याच्या द्राक्षांच्या काळोखान सांपडल्या आमच्या भाव भयणांचेर आशिर्वाद मागुया